नमस्कार म्हज्या मोगाळ इश्टांनो, तुमकां सगळ्यांक सिंपल लायफस्टायल विथ सोनालीज चॅनलाचेर स्वागत आसा. तर आज आमी पळोवया परफेक्ट सायड डिश फॉर चपाती, पराठा एंड ब्रेड. करपाक सोपी तशीच खावपाक रुचीक गोवन मशरूम चिली. हांवें 200 ग्राम मशरूम निवळ धुवन साफ करून घेतल्यात. कायलीन 2 चमचे तेल घातलां. एक मिरसांग कापून घालता. 10-12 लसणीच्यो पाकळ्यो आनी हाफ इंच आल्याचो कुडको बारीक कापून घातला. लसूण बरी घातल्यार चिलीक वास बरो येता. मिरसांग, लसूण आनी आलें बरें लो फ्लेमीचेर तळसून घेवपाचें. आतां तेतून 4 कांदे कापून घातल्यात. कांदो बरो तळसून घेवपाचो. कांदो ब्रावन करप ना, सॉफ्ट करून घेवपाचो. कांदो सॉफ्ट जातकच 2 टमाटां कापून घालपाचीं. गॅस मातसो मिडियम फ्लेमीचेर दवरून टमाटां सॉफ्ट करून घेवपाचीं. टमाटां सॉफ्ट जातकच तेतून एक कॅप्सिकम कापून घातला. आतां तेतून मशरुमाचे 4 कुडके करून कापून घेतल्यात ते घालता. पाव चमचो हळदीचो पिठो, हाफ चमचो मिरसांगेचो पिठो, हाफ चमचो गरम मसालो, हाफ चमचो कोथमिरीचो पिठो, चवी पुरतें मीठ आनी पाव चमचो साकर घालता. आतां हें सगळें लो फ्लेमीचेर मिक्स करून घेवपाचें. मशरुमाक रोखडेंच उदक सुट्टा आनी सेपरेट उदक घालपाची गरज ना. त्याच उदकान आमकां मशरूम शिजोवन घेवपाचे. गॅसीचो फ्लेम हाय करून हे 5 मिनटां अशेंच आमकां तळसून घेवपाक जाय. हे पळयात मशरुमाक उदक सुटल्लें आसा. हें हाय फ्लेमीचेरूच आमकां बरें सुकोवन घेवपाक जाय. हे पळयात हांवें हाय फ्लेमूच दवरून ही 5 मिनटां अशेंच ही मशरूम हांवें तळसून घेतल्यात. आतां हाचें उदक सगळें सुकल्लें आसा आनी तुमी पळोवंक शकतात हें बरें सुकें सुकें जाल्लें आसा. ही चिली बरी सुकी जाल्या. आतां हांव तेतून बारीक कापून ओली कोथमीर घालता. आतां ही गॅस बारीक करून ही बरी मिक्स करून घेवपाची. हे पळयात ही मशरुमाची चिली बरी ड्राय जाल्ली आसा आनी खावपाक रेडी आसा. ही तुमी मुद्दम ट्राय करून पळयात. ही चपाते बरोबर, पावा बरोबर किंवा पोळे बरोबर खावपाक परफेक्ट आसा. ही रेसिपी आवडली जाल्यार लायक, सबस्क्रायब आनी कमेंट करपाक विसरनाकात. तर परत मेळया अशीच एक नवीन रेसिपी घेवन. तर तुमचो असोच मोग आसूं.